कॉलनीन ऑलमोस्ट 400 500 गाडयो आसा आनी हो जो स्ट्रेच आसा पळय, हो स्ट्रेच ओपन आसलो आनी ह्या स्ट्रेचार कांयच डिवायडर नासले. आतां कितें जाला, गाडयो 400 500 गाडयो भायर येतल्यो पळय, तांकां फूल टर्न मारचो पडटलो भायर वचपाक. सेकंडली, जेन्ना गाडयो भितर कॉलनीन येतल्यो पळय, तेन्ना सिदादे गोवाचो नॅरो पॅच आसा पळय, त्या यू टर्न मारून परते येवचें पडटलें आनी हांगा कितलेशेच डॉक्टर रावता. सेकंडली, हांगा जर फ्युचर डेव्हलपमेंट जातलें न्ही, 1000 गाडयो जातल्यो. 1000 गाडयो ह्या रोडा वयल्यान यू टर्न मारपाक सिदादे गोवान टर्न मारून येतले पळय, तेन्ना चड त्रास जातले, चड ब्लॉकेज जातले. आमचें रिक्वेस्ट आसा की इतलो जो स्ट्रेच आसा पळय, हो स्ट्रेच ओपन दवरपाचो. जाय जाल्यार मदीं हांगा एक डिवायडर घालपाचो, स्मॉल डिवायडर, सो that गाडयो भायर येता त्यो अश्यो भायर येतल्यो आनी भितर येतना ह्या सायडींतल्यान भितर वयतल्यो. तुमी आमकां ते वाटेन तर वचोन टर्न मारपाक पडलें जाल्यार आमकां सिद्धार्थ देवळा भायल्यान थंय ट्रक आसतात. थंय ट्रॅफीक पयलींच जाम जाता, ते आनीक जाम जातली आतां. आनी हे वाटेन म्हणल्यार आमकां आतां लोक कितें करतले? शॉर्टकट मारतले आनी कॉलनीन येतले आनी इस्कोलाक भुरग्यांक सोडपाक बसी ह्या रस्त्या वयल्यान येतात, म्हणटो भुरग्यांक क्रॉस करपाकूय प्रॉब्लम जातलें हाजे मुखार.